आपणाचें पातक लिपोवन दवरच्या पासत आमी एक न्ही तर दोन पातकां करतात, पूण दुसऱ्याची ल्हान चूक आमी उगडापी करता. म्हज्या मोगा भावणांनो, आमी पळयल्लें आसलें की नातानाच्या वरवीं देवान दाविदाचें पातक दाखयल्लें आसलें. दाविदाचें पातक दाखोवन दिवच्याक देवान खूब बरी आनी म्हत्वाची अशी पद्दत उपेगान हाडलेली आसली. नातानान एकदम वचून दाविदाक अशें म्हणोंक ना की तूं पातकी जावन आसा. ताणें सुंदर उदाहरण दिलें. दाविदाक खबर नासली की आपणाचें पातक कोणाक खबर आसा म्हणून. पयलींचे जे राजा आसले ते आपणाच्या मनांत येता तशें करताले, पूण दावीद देवाच्या मना सारको जावन आसलो. देवान ताका म्हटलें, वो म्हज्या मना सारको जावन आसा. तरी पूण तो चुकताच आनी देवाच्या आसण्या मुखावेल्यान पयस पावता. आनी ताणें आपणाचें पातक कबूल केल्या उपरांत देव ताका बक्षिता. आयज आमी सदांच मागणें करूंक जाय. आमी सगल्या वायटा पासून पयस रावूंक जाय. 13वे वळीन आमी वाचलां की दाविदान आपणाचें पातक वळखून घेतलें आनी नातानाक म्हटलें, हांवें देवाच्या विरुद्ध पातक केल्लें आसा. खरें पळयल्यार त्या पातकाक लागून दाविदाक मरणाची कास्त फावो जावंक जाय आसली, पूण देवान ताचो जीव वाटायलो. पूण त्याच वेळार ताचो पूत मरोन गेलो. देव दाविदाक ह्या पातका संबंदी कसोच सोडचो ना. नातानान ताका म्हटलें, हें करून तुवें देवाच्या विरुद्ध व्हड पातक केल्लें आसा. मोगा भावणांनो, जायते फावटी आमच्या वागण्याक लागून दोनया जेजू क्रिस्ताचो लोक अपमान करतात. आयज आमचें वागणें संवसाराच्या मुखार सारकें ना. आमकां जाय तशें आमी वागतात आनी देवाची भिरांत आमी दवरिनात. नातानान दाविदाक सांगलें की तुका जो पूत जालो तो खऱ्यांनीच मरतलो. इतलें सांगून नातान आपणाच्या घरा गेलो. दाविदान देवा लागीं मागणें केलें की आपणाचो पूत जियोचो म्हूण. पूण 7 दिसांनी दाविदाचे चाकर येवन ताका सांगूंक लागले की तुजो पूत मेलो म्हूण. मोगा बाबडनो, देव आमकां केन्नाच साणिना न्ही म्हूण सोडिना. दाविदाचेर जी देवान दया दाखयली ताजें हें उदाहरण जावन आसा. देव आयज आपणाचे कृपेन आमकां सांबाळटा. देवान अशे तरेची कृपा जायत्या आपणाच्या सेवकांक दाखयल्ली आसा. मोजेसाक, जोनाक तशेंच नव्या करारांत आमकां जायतीं उदाहरणां पळोवंक मेळटा. जरी दाविदाक पातकाचो परिणाम भोगचो पडलो तरी देवान ताका साणूक ना, निमून सोडूंक ना. दाविदान देवाचे कृपे उद्देशी देवाचो मोग चाखलो. जेन्ना तो पातकाचो आनंद घेतालो तेन्ना देवाची कामां ताच्या जिवितांत पूर्ण जावंक नासलीं. पूण जेन्ना ताका आपणाच्या पातकाचें दूख दिसलें तेन्ना देवान ताच्या जिवितांत आपणाची कामां सुरू केलीं. दाविदान जें कितें ह्या वेळार देवाच्या मुखार केलें तें पळोवन ताच्या सैनिकांक व्हड अजाप दिसलें. जेन्ना ताचो पूत जिवंत आसलो तेन्ना ताणें मागणें केलें, उपास केले. पूण जेन्ना तो मेलो तेन्ना ताणें आपणाची आंगोस्त्रां बदल्लीं, न्हावलो आनी मंदिरांत देवाची स्तुती करूंक तो गेलो. ताणें अशें कित्याक केलें हें खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा. ताच्या चाकरांक व्हड प्रस्न पडलेलो आसलो. दाविदाक
खबर आसली की देवान ताका आपणाशी व्हेलो. तशेंच आपूण ताजेशी वेतलो, पूण तो आपणाशी येवंक शकना हेंय दावीद जाणा आसलो. दाविदाच्या मरणा उपरांत दावीद ताका मेळटलो हेंय ताका खबर आसलें. मॅथ्यूवाच्या शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकांत 18व्या आविसरांत आनी 10वे वळीन जेजून म्हटलेलें आसा, पळयात, ह्या धाकटुल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं नये. तांचे दूत स्वर्गार आसा त्या म्हज्या बापाचे मुखामळ थांबोन आसतना पळोवन आसात म्हूण हांव तुमकां सांगतां. ह्या उतरांत दूत हें उतर जें उपेगान हाडलेलें आसा ताचें भाशांतर ओत्मे अशें करूंक जाय. जेन्ना ल्हान भुरगें मरता तेन्ना तें त्याच वेळार देवाच्या सांगातान वेता. देवाच्या उतराची ही शिकवण जावन आसा. जेन्ना दाविदाचो ल्हान पूत मेलो तेन्ना तो खुशाल जालो, कारण ताका खबर आसली की एक दीस तो ताका मेळटलो. पूण ही गजाल जेन्ना ताजो दुसरो पूत मरता तेन्ना लागू जायना. आबशलोमाचें मरण वेगळें आसलें. जेन्ना तो मेलो तेन्ना दावीद रडलो आनी ताणें दूख केलें. कित्याक? कारण दाविदाक एक खात्री नासली की आबशलोम देवाच्या वरवीं साल्वार जाल्लो आसलो म्हणून. मोगा इश्टानो, सगल्या तरेच्या पातकाचें मूळ एकूच जावन आसा. म्हणून दाविदान आपणाचें काळीज देवाच्या मुखार उक्तें केलें आनी काकूत करून आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागून आपलीं सगलीं पातकां देवाच्या मुखार कबूल केलीं. हेंच आमकां स्तोत्राच्या 51व्या आविसरांत आनी 7वे वळीन ताणें केल्ले काकूत आनी मागणें आमकां वाचूंक मेळटा. दाविदाक दिसलें की नाथान राजांतल्या खंयच्या तरी मनशाचें काम घेवन आपणाशी आयला, म्हणजे कोणाची तरी अडचण घेवन तो आपणाशी आयला. दाविदाक बऱ्या वायटाचें समजतालें. हें आयकून तो एकदम गरम जालो आनी तो मनीस कोण आसा अशें ताणें रागान म्हटलें. आपूण ताका जिवंत मारून उडयता. इश्टानो, ह्या सुवातेर आमी लक्षांत घेवं सारकी गजाल जावन आसा. दुसऱ्याचें पातक आमी सदांच उक्तें करतात, पूण आपणाचें पातक आमी लिपोवन दवरतात. आपणाचें पातक लिपोवन दवरच्या पासत आमी एक न्ही तर 2 पातकां करतात, पूण दुसऱ्याची ल्हान चूक आमी उगडापी करता. दुसऱ्याच्या पातकां पासत तो खास्त दिवंक फाटीं फुडें सरना. वो कोण? दावीद. पूण आपणाच्या पातका पासत ताणें कितें केलें जायत? पूण ह्या वेळार तो आपणाचें पातक पूर्ण विसरून गेल्लो आसलो. देवान नाताना वरवीं ताजे कडेन उलोवणें केल्लें आसलें. आतां आमी 13व्या आविसरांत पळोवया. 13व्या आविसराचेर जर आमी नदर मारली तर आमकां दिसून येता दाविदान आपणाचें पातक कबूल केलें. देवान ताका सांगलें, तुज्या पातकाक लागून लोकांक म्हज्या विरुद्ध उलोवंक सुयेग मेवलो, तर तूं ह्या पातकान रावंक शकचो ना. देवाक आर्गां, कारण देवान ताका बोगशिलो देखून. आयज जर देवान आमकां बोगसूंक नासलें जाल्यार आमी त्याच पातकान मरण वेतले आसले. 13वा आविसर आनी पयली ओळ. जरी आबशालोम आनी तामार हांचो आवय बापूय एक आसलो तरी तामार अम्मोनाची अर्दी भयण जावन आसली. दावीद ताचो बापूय जावन आसलो, पूण ताची आवय दुसरी आसली. 2 ते 4 वळी. अम्मोन जेविना जालो. तो तामाराच्या मोगान पडलो आनी ताजी बुकूय गेल्ली आसली. ताका हें खबर आसलें की तामार आबशालोमाची भयण जावन आसा आनी तो आबशालोमाक भियल्लो आसलो. आतां पळोवया 5 ते 7 वळींनी. अम्मोनान
तामारेचेर बलात्कार केलो आनी उपरांत तो तिका पयस करूंक लागलो. 15वी ओळ. हें व्हड पातक दाविदाच्या घरांत घडलें. आमोनान आपणाची आस पूर्ण केली आनी ताणें तिका घरांतल्यान भायर काडली. जें कितें घडलें तें आयकून दाविदाक खूब राग आयलो, पूण तो ह्या संबंदी कांयच करिना. पवित्र पुस्तकांत सांगलेल्या कांय लोकां प्रमाणेच दावीद जावन आसलो. ताणें असल्या भुरग्यांक जल्म दिलो जे गोवायके शिवाय जावन आसले. हें परत आनी परत घडलें. हें एलीच्या भुरग्यां कडल्यान घडत आयलोलें आसलें. तो तर देवाचो महायाज्ञीक जावन आसलो, पूण ताच्या भुरग्याची गोवायकी एकदम वायट जावन आसली. देवाची भिरांत ते धरिनासले. धर्माच्या नांवान ते वायट कामां करीत आसले. उपरांत आमी सामुएलाच्या जिवितांत पळयतात. तुमकां उगडास आसतलो की सामुएल एलीच्या भुरग्यां बाराबर व्हड जाल्लो आसलो. ताणें त्या भुरग्यांचें जिवीत पळयलें. हें पळोवन तो आपणाच्या भुरग्यांक देवाचे भिरांतेन वाडयतालो जायत, पूण आमकां दिसता की ताजीं भुरगीं सुद्दां वायट मार्गाचेर चलतालीं. उपरांत आमी दाविदा कडेन येतात. तो सामुएलाक वळखतालो आनी ताणेंनूय आपणाच्या भुरग्यांक बरी दिसता तशी शिस्त लावंक जाय आसली, पूण ताजी भुरगीं आतांच्या भायर गेल्लीं आसलीं. पूण आतां जें कितें घडलें ताका लागून दाविदाक खूब राग आयलोलो आसलो, पूण तो त्या संबंदी कांयच करिना. पवित्र पुस्तकांत सांगलेल्या बाकीच्या लोकां सारकोच दावीद जावन आसो. ताजी भुरगीं गोवायकी नासलेल्या भुरग्यां सारकीं जावन आसलीं. जो देवाचो महायाज्ञीक आसलो ताजे पूत देवाक न भिणारे अशें जावन आसले. धर्माच्या नांवार तांणी खूब वायट कामां केल्लीं आसलीं. आयज आमी जेजू क्रिस्ता उद्देशीं ताजीं जाल्लीं आसात. आनी जर जेजू आमच्या काळजान आसा जाल्यार आमी पातक करूंक शकतात. खुद जर आमी पातक केलीं तर आमच्या भुरग्यांनी कितें करपाचें? जर आमीच पातकांत जियेता जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आमी नीट मार्गाचेर हाडूंक शकतात. सोरो पिणारो बापूय आनी आवय आपणाच्या भुरग्यांक पिवू नाका अशें सांगूंक शकता. वायट संवयो आसलेलो आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक नीट मार्गाचेर कसो हाडूंक शकता? तर मोगा भाव भयणांनो, जर आमी बरे आवय बापूय जावंक शकले जाल्यार आमची परिक्षा जावची ना. आमचीं भुरगीं आमच्या सारकीं जावंक पावतलीं. आमच्या भुरग्यांक वायट संवयो लागच्यो ना. मोगा भाव भयणांनो, तुमच्या घरांत जर मोस्ती भुरगो आसा जाल्यार ताका संदेश सांगून कांयच फायदो ना. ताका तुमी देवाचें उतर सदांच सांगचें. देवाचे भिरांतेन ताका तुमी वाडोवचो. ताका तुमी मोग दिवचो. ताजी कितें गरज आसा ही तुमी जाणा जावन पळोवची. जायते फावटी आमकां अशें दिसता मस्तो भुरगो आमी घराच्या भायर घालतात, तो संवसारांत वेता, आनीक पातकान पडटा आनी तो एक वायट किरमिदोर, चोर, नागोणो, फोटींग असो जावंक पावता. कोणाचो गुन्यांव? आवय बापायचोच गुन्यांव. कारण तांणी आपल्या भुरग्याक मोगान वाडयलो ना देखून. हें सारकें न्हय मोगा भाव भयणांनो. हांव तुमकां शिकयना, पूण आयज देवाचें उतर तुमचे कडेन आयलोलें आसा. देवूच तुमकां आयज ह्या उतरा उद्देशीं कितें तरी शिकयता. दुसऱ्याचें पातक आमी रोखडेंच दाखोवन दिता, पूण आपूण कितलो पातकी आसा, हांव खंय चुकलां, म्हजें पातक कितलें व्हड आसा आनी हांवें ह्या संवसारांत कशें जियोचें हें मोगा भावा मोगा भयणी तूं विसरून वेता. लोकांचें उलोव नाका. लोक तुजें उलोवचो ना. लोकांची पातकां दाखोवन दिवं नाका. लोकांची पातकां देव बोगशितलो वो देव ती उतकी करतलो.
पूण तुवें लिपोवन दवरलेलें तुज्या काळजांतलें पातक तूं आयज ह्या वेळार दोनूय देवाक सांग. आबशालोम वो दाविदाचो पूत जावन आसलो. ताणें कितें केलें? ताणें आपल्या बापायच्या विरुद्ध पातक केलें. हें ताणें करूंक नाका आसलें तेंच ताणें केलें. आनी ताणें ताका कांयच म्हणूंक ना. खरें पळयल्यार दाविदान ताजी चूक ताका दाखोवन दिवंक जाय आसली. त्याच वेळार ताका निटायर आडून दवरूंक जाय आसलो. पूण दावीद आपणाच्या भुरग्यांक कसो वाडयता. आयज संवसारांत जायते जाण देवाचे चाकर आसात. देवाचो वावर ते करतात, पूण तांचीं भुरगीं कितें करतात हेंच तांकां खबर ना. तीं खंय भोंवतात, कोणा लागीं उलयतात, संवसारांत कसल्यो गजाली तीं करतात हेंच तांकां खबर ना. जर मनशाचें जिवीत अशें जालें जाल्यार कशें जातलें? देवाच्या नांवाक आमी लॉज हाडटात. देवाचें नांव आमी खाला घाडटात. कित्याक तर आमच्या करण्या उद्देशीं, आमच्या पातका उद्देशीं. आमचें पातक हें देवाच्या मुखार व्हड जेन्ना जाता तेन्ना आमकांच ताजो बदलो दिवचो पडटा. आमी जें पातक करतात तेन्ना दुसरो कोणूच त्या पातकाचें फारीकपण दिना, तर आमीच त्या पातकाचें फारीकपण दिवचें पडटा. मोगा बाबणानो, आयज संवसारांत कितें घडटा? घोव आसलेलो अस्तरी दुसऱ्या लागीं कितें करता? आनी आपणाची बायल आसतना तो घोव खंय वेता, कितें करता? हें पातक न्हय. जीं उतरां तोंडां उच्चारूंक जायना असले तरेचें पातक आयज संवसारांत घडटा. आनी ताकाच लागून खून जाता, मारामारी जाता. हेका कारण कितें? पातक. आनी शेवटी मनशाक मरण येता. मनशाचें मरण हें सादेंच जाल्लें आसा. मरणाची कोणाकूच भिरांत ना. पूण मरणा उपरांत कितें हें कोणूच चिंतिना. एक दीस असो येतलो, उज्याचो दीस, ज्या सुवातेचेर किडो मरना, त्या सुवातेचेर मनशाचो किडो जावन त्या उज्यान पडटलो. उजो पालवना आनी तो किडोय मरना, पूण जळटा. मोगा भावणानो, संवसारांतली ल्हानची चूक आमकां ह्या सुवातेचेर व्हरता जाल्यार आमी असलें जिवीत कित्याक जिवंक जाय? कुडीची वणावळ आमी पूर्ण करच्या पासत हें सगलें करता. पोजडपणान हो देश भरलेलो आसा. एक एक गोराब्यान एक एक तरेचें पातक भरलेलें आसा. आनी त्या पातका उद्देशीं आयज देवाची बेसावनां आमकां उणी जाल्लीं आसा. देवाचो आशिर्वाद आमकां उणो जाल्लो आसा. मोगा भावणानो, खरेंच आयज जरी तुज्या जिवितांत कसलेंय पातक आसूंनी, तूं खंयचेय दोशेचेर आसूंनी, वो पातक करून तूं मरणाचे सुवातेर जरी आसा जाल्यार ह्याच वेळार तें तूं कबूल कर. देव तुका बोगसूंक तयार आसा. तुका नवें जिवीत दिवंक तयार आसा. मोगाळ भावणानो, खरेंच देवाचें उतर सुंदर. आयज ह्या उतरा उद्देशीं जर देव तुज्या लागीं उलयला आनी देवान तुका आशिर्वादान बोल्ला, वो आयज तूं कसल्या दुकान आसा, वो तुजीं कितें चिंतनां आसा आनी कसली मागणी आसा, ती बरोवन तूं म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.